Balga Jesu yo tuyo baba boyni सोडूंग्यो पातो कामचे काढूंग्यो संसार सगलो बदलूंग्यो देव तूं पावसांत मोळ बांदलो उर्तू फुलून सोमलिंतलो मनशाक सोडोय पातकांतलो मनशाक निवार मोरनांतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी आद्वेंताच्या काळान, क्रिस्त येण्याच्या काळान तिसऱ्या आयतारान भितर सरता. ह्या आयताराक गोवद्या ते सांडे म्हणटात, म्हणजे कुशालकायेचो आयतार. आनी ह्या आयतारांत आमी भोव करून देवा लागीं आदार मागुया. जितले बोगलेन आमी लागीं ह्या आमच्या जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जाता, तितले बरे भाशेन आमी ओत्मीक जिविताची नवसळणी करूं. ओत्मीक वाटेन आमी जिवीत आमच्या जेजूक तयार करून दवरूं. हीं चिंतनां मनान दवरून ह्या मिसाचे बेटेन आमी भाग घेवया. मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमी कुशालकायेन जियोंक सोदिना कशें दिसता. जायते फावटी जें कितें वायट आसा तांचेर आमचें लक्ष पयलें वेता आनी ताचेर लक्ष वचून आमी ताचेर कितलोसोच नियाळ करता. पूण जेन्ना आमी कुशाल आसता, ते कुशालकाय कित्याक जाल्या, हांव इतली कुशाल कित्याक, आनी हें परतून हे कुशालकाय हांवें कशी घेवपाक जाता हाचेर भोव थोडे फावटी आमी नियाळ करता. आनी हाका लागून घडये जायते फावटी आमचें जिवीत दुखीचें कशें जालां. आयच्या ह्या आयताराक ही कुशालकाय आमी परतून सोदून काडून देवा लागीं आदार मागता आसतना आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया, की जायते फावटी हें पातक आमची कुशालकाय पयस करून उडयता आनी आमकां दुखेस्त कशें दवरता. जाल्यार बोगसणें मागुया. म्हणून हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार तुमच्यो गरजो देवा मुखार उबारात. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजीं भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी ओतरेकून रावता. येदो वर्तो सोडवणार आमकां हाडटा तो आनंद भोगून आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान समारंभूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. बसूया. Izajas prowadziacza pustoka wiele wacop.
सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, फापसल्ल्यांक काळजांक बरी करूंक, कोयद्यांक सुटका पुरगोटूंक, कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सोपारलेल्यांक सोडूंक. सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचें जोडटेचो दीस परगोट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सोवें खुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सोवें संतोशान भरला. फुलांच्या जेल्यान नेटोयलेल्या एका न्हवऱ्या परी आनी भांगारान रिंगायलोले एके ओकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयलो. तारोणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेळ्यान म्हाका गुटलायलो. जशी जमीन झाडां उत्पन्न करता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सरता, तशेंच सर्वेस्पोर राष्ट्रांचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सरोशी करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोरणीचेर दिश्ट घाली, सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर्व बलिश्टान म्हाका केल्लीं अजापां पवित्र ओर्चीत सदां ओर्चीत ताचें नांव. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेंत काकलू दया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजांत मनांत गोर्व दवरतल्यांक धांवडायता. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. पदवेदारांक सदरां वयले शेवटिता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी, ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. उगडास दवरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. आब्रामाक आनी ताच्या पुताद्वांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. बागिवोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, सदांच खुशाल रावात, थांबो नासतना मागणें करात. जाता तें जावं, सदांच आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरी नाकात, बाखणेची बेपर्वा करी नाकात, पूण सगल्याची तपासणी करून कितें बरें तें गोठ सांबाळात. सगले तरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगले वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां म्हणजे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळून. तुमकां आपयल्यांत तो विस्वाशी आनी बासायलां तें तो शात्ती पावयतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवान धाडलेलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. सगळ्यांनी भावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक आयिल्लो. तो गोवाय कसो संवसारान ताका पाठयल्लो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयिल्लो. ही जुवांवाची गोवायकी. तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक. जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकाक आनी लेवितांक जेरुजालेमांत पाठयले तेन्ना ताणें सारकें परगट केलें. ताणें ना म्हणलें ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें ताका म्हणलें तूं कोण तर. ताणें तांकां म्हणलें हांव एलायजाय न्हय. तूं प्रवादी बी. आनी ताणें म्हणलें ना. तेन्ना ताणें ताका अशें म्हणलें तशें जाल्यार तूं कोण. आमकां पाठयलां तांकां आमी कितें सांगचें. तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय. जुवांवान म्हणलें इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरलां सर्वेस्पराची वाट नीट करात. असो ओरोण्यांत एक ताळो बोब मारता. हो ताळो हांव. तांकां फारिझेवांनी पाठयलोले. तांणी तांचे लागीं आनीकूय विचारलें तूं क्रिस्त न्हय, एलायजा न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय. जुवांवान परतीपाळ केलो हांव स्नान दितां तो उदकान दिता. पूण तुमी वळखो नाशिल्लो एकलो तुमचे मदें आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावो ना. हें बेतानियेंत जॉर्दनाचे पलतडी जो हांव स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाडणी तुका क्रिस्त. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जिवितांत जायते कडेन आमकां रिपोर्टींग कशें करपाक पडटा, वय की ना. घोडे तूं तुजो जर्नल कंप्लीट करता जाल्यार तुवें टिचरीक दाखोवंक जाय. यू हॅव टू रिपोर्ट टू हर. तूं इस्कॉलांत वेताय जाल्यार घोडे प्रेजंट एबसंट प्रेजंट टिचर म्हूण तें घालूंक जाय. ना जाल्यार घोडे पर्संटेज जावची ना. घरा कडेन थावन तूं हूंय वेताय जाल्यार सांगूंक जाय. घरा थावन हूंय वचून आयलें जाल्यार कितें घडलें तेंवूय घोडे जायते फावटी सांगूंक जाय. गोरकार हूंय खंय गेल्लो तो घोडे घरा येवन सांगता जायत. वो गोरकान हूंय गेल्ली ती घरा येवन ती मागीर उलयतात जायत. भोव करून बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड लेगून जायते फावटी घोडे सांजेच्या वेळार फोन करून आख्खे घोडे दिसाची खबर सांगता काय. कित्याक हें रिपोर्टींग कशें तरी चालूच आसा. आनी जायते आमच्या जिवितांत हें आसा गरजेचें. थोडे रिपोर्ट अशे आसता की तुजे इंटलॅक्च्युअल कॅपेसिटी तूं कितलो जाणार, जाणविकाय शिकोंक जाता वो जायना तसले रिपोर्ट कार्ड आसात. थोडे रिपोर्ट आसात बाबा तुका दुयेंस आसा की ना. हे जायते फावटी रिपोर्ट आमकां आयल्या उपरांत आमकां आमच्या जिविताची आमी खंय आसात थंय आमकां जाणविकाय मेळटा. थोडे रिपोर्ट असे आसात की न्यूज पेपरांत खबरापत्रांचेरूय आमकां मेळटा. दे आर रिपोर्टींग फ्रॉम द ग्रावंड झिरो म्हण येता. म्हणजे कितें घडटा तें आमी सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी तर पळयना जाल्यार पयल्या सुवातेर आख्खें पवित्र पुस्तक वो हें गॉस्पल आमचें शुभ वर्तमान इट इज अ रिपोर्टींग. कितें घडलें ताचे बाबतींत आमकां कळीत केलां. आनी आयज शुभ वर्तमानांत तशें आसा. थोडे जाण मनीस येतात आनी जुवां बावतिस्ता कडेन विचारतात अशें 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 आसा, तूं तो. आमकां खबर आसलेली एलिजा येवपाचो आसा, तूं तो. आनी तो म्हणटा ना. तूं प्रवादी, तो म्हणटा ना. तूं सगलें ना म्हणटा जाल्यार हें आनी कशें जातलें. आमकां आतां वचून परतून सांगूंक जाय. वी हॅव टू रिपोर्ट नाव. कोणें आमकां धाडला तांकां सांगूंक जाय तूं कोण तो. आनी मिशेकी जुवां बावतीस सांगता इजायास प्रवाद्यान सांगलेलो न्हू तो एक ताळो बोब मारतलो म्हणून ओरोण्यान तो हांव. मोगाळ भाव भयणीनो,
जिवीत आमकां दिलां तेन्ना तावन न्हू आमचें जिवीत आमी जल्माक आयलां तावन मरो पर्यंत आमकां एक टायम फ्रेम कशी दिला, वेळ काळ दिल्लो आसा. ह्या वेळ काळा मदें आमी आमचें जिवीत कशे भाशेन जियेता तेंवूय एक रिपोर्टींग कशें. आनी शेकी आमी म्हणटा मेले उपरांत आमी आमच्या देवाक भेट्टा म्हणजे आमी परतून आमच्या देवा कडेन वचून रूप पळयतलीं. वी वील मीट हिम. हें की आमी जायते पावटी विसरता. आमी जायते पावटी विसरता आमच्या जिविताचें आमी कितें सांगतलीं आमच्या देवाक. जरी तर हांवें तुमच्या लागीं विचारलें आतांच तुमी सगलीं मेलीं कशीं आनी देव तुमच्या मुखार आसा, बरें आतां सांग तुवें तुज्या जिवितांत कितें केलां कळीत कर. म्हज्या लायक कितें आसा काय जेजूक सांगपाक, देवाक सांगपाक. जरी तर आमी आतां घराक गेलीं वो दर दिसा दिसपट्टी आमी घरा वेता वो कितें उलयता आमी कितें उलयता, कसल्यो खबरो आमी उलयता ताचेर नियाळ करपाक गरजेचें. आतां कितें रिपोर्टींग आनी कशे भाशेन आमी कितें सांगतलीं घोडे आमी आतां घरा वयतलीं आनी म्हणटलीं बरें हे भाशेन जालां, वाटेर म्हाका कोण मेळ्ळो, आयज हें जेवलां हें खालां, ओके बरें. घोडे जायते पावटी म्हणटलीं ताका लागून हें घडलां तोच आमकां सतायता. ती ताचे जाल्यार मेजगतीक पडपाचेंच न्हय आनी आमकां अशें करपाचें आमी चल ताका मातशें बुद्ध शिकोवया. ह्यो वस्तू सदांच आसात. आतां कितें रिपोर्टींग करपाचें तें थंय आसा. ते बेस्त येवंक ना. ते कितें करता जुआं बावतीस कितें करता कितें खाता तें तांकां नाका आसलेलें. तो खंय वेता खंय येयला तें नाका आसलेलें. तांकां जाणा जावंक जाय आसलेलें तूं कोण, हू आर यू. हें की जिविताचें आमी रिपोर्टींग करूंक जाय, आमी सांगूंक जाय. आयज तर हांवें तुजे लागीं विचारलें बरें तूं कोण तो सांग. घोडे हांव म्हणटा म्हजें नांव घेवन सांगतलो हांव अमकोच. मागीर तूं कोण तो सांग अशें परतून विचारलें जाल्यार म्हजे लागीं जाबाब आसा काय. आयज आमी आयतार करता खुशालकायेचो आयतार, जॉयफूल संडे, गौदेते संडे. आनी जेन्ना जरी तर म्हाका तर देवाक सांगूंक जाय म्हज्यान सांगूंक जाता काय दॅट आय एम अ हॅप्पी चायल्ड ऑफ आवर लॉर्ड. खुशालकायेचे भुरगे म्हूण म्हज्यान सांगूंक जाता, रिपोर्ट करूंक जाता. कित्याक जायते पावटी आमी आमच्या जिवितान कोडूच जिवीत जियेता वय की ना. आनी ती खुशालकाय खंय तरी सांडटा. आयच्या दिसा ह्या आयच्या आयतारा भोव करून हाचेर आमी नियाळ करूंक गरजेचो. जेजू येवचो जाल्यार कितलीं जाणां आमी खुशाल आसा. खबर तरी आसा क्रिसमस लागीं पावता म्हणटरी म्हज्या जिवितान बेश्टे बसून नियाळ केल्यार म्हाका तर कितें सांगूंक जाय जाल्यार खुशालकायेचें जिवीत म्हजे लागीं आसा काय. जायते पावटी हें रिपोर्टींग न्हू आमकां जिवीत कोडू करता न्हू. संवसारी रिपोर्टींग तुजे मार्क्स कितले, तूं हांगा कितें केलां, तुजो कॅरेक्टर कितलो, तूं कितले मार्क्स जोडटाय, कितले पयशे जोडटाय, तुजी बाटां बेसां कितलीं आसात सांग रे म्हाका. मागीर तें तरी मातशें थोडें उणें पडल्यान दुसऱ्यान तर ताचो व्हडलो नंबर सांगलो म्हाका 90% मेळ्ळा, म्हजे लागीं अमकीं बाटां आसात, मागीर म्हाका दूख जाता. कित्याक आमी मागीर दिसता तीच आमकां खुशालकाय म्हणून. ना, खुशालकाय म्हणटा ती म्हज्या काळजांत हांव खंय वचों म्हाका कोणें कितें म्हणल्यार लेगून म्हज्या देवाचें हांवें चिंतून देवाच्या एकवटान जिवन म्हज्या काळजांत शांती आसा काय, खुशालकाय आसा काय. असलें तर म्हज्या जिवितांतली काणयो म्हज्या देवाक सांगूंक जायना जाल्यार हें जिवीत हांवें न्हवसरूंक जाय. आय नीड टू चेंज, नीड टू रिन्यू. कित्याक हें जिवीत म्हजें न्हय. हाका लागून देवान म्हाका धाडूंक ना. ताणें म्हाका देवान धाडला की जिये जिवीत खुशालकायेन जिये. संवसाराचे आटे बिटे आसात, थोडे कांटे तोपून तुका सोकला दवरतले, बट लर्न टू लिव हॅपिली, जॉयफुली. पळय तांचें जिवीत
ते रिपोर्ट करूंक सोदतले न्हू ऑफ आयडेंटिटी. जायते फावटी आमकां आयडेंटिटी क्रायसीस आसता, वय की ना. हांव खरें बरो काय, म्हज्यान आय एम वर्दी काय, म्हाका हांव सगल्यांचो बरे भाशेन म्हाका तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली जाल्यार म्हज्यान करूंक जातली काय, जावपाची ना काय. ताचें रूप पळय काय बरें दिसता, तांचे पयशे पळय ती काय बरी गिरेस्त आसा. आरे ती ह्या वेळार थंय हांवें पळयलें काय बरी आसता. म्हज्या जिवितान कित्याक आसणें ना, हांव कित्याक सदांच रडटां, म्हज्या लागीं इतली सोबिताय कित्याक ना, म्हज्या लागीं गाडी कित्याक ना, म्हज्या लागीं जेवण खाण कित्याक ना, म्हज्या लागीं कित्याक सदांच शीत कडी आसा, बिरयाणी कित्याक ना, पुलाव कित्याक ना. कितले वस्तू घेवन आमी दुखी आसा, वय की ना. आनी ह्या वस्तूंनी चड आमी म्हत्व दिलां. गरजेचें ना न्हय, जेवण बी खाण गरजेचें. कोणूच सोंपेपणी वेळ काळ बसोन थोडो वेळ काडून बसोन 15 मिनट बसोन कोण चिंतचो ना. हांव आयज खुशाल आसा, हांवें खुशालकाय अनुभवल्या, हांवें खुशालकाय दुसऱ्यांक दिल्या, वो हांवें खुशालकाय दुसऱ्या कडच्यान घेतल्या. ना जाल्यार रिपोर्टींग कसलें म्हज्या देवाक दीस दारेर पडत आयलो. हांव देवा मुखार तर बसलो तेर्स करूंक, कितें तरी आसा म्हज्या लागीं देवाक दिनवासूंक. परतून तीच काणयो दुखीच्यो दिसता की सदांच दुखूच म्हाकाच दिल्लें आसा कशें. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर जेजू खुर्सार मेला तो तुज्यान म्हज्या पासत की आमी खुशाल आसोंक. जरी तर जेजू संवसारांत येता, ती पातकाची आख्खी जी सांखोळ आसलेली ती फोडून उडोवंक, तुका आनी म्हाका खुशालकाय दिवंक. जेजू तर देव जावन मनीस जावंक तयार जाता जाल्यार आमकां सांगूंक पळय, तूं तर रडटाय जाल्यार हांवूय रडटलो, कित्याक हांवें कूड घेतल्या, म्हाकाय भावना आसात. आय टू हॅव इमोशन्स. तूं तर तुका खंय पडल्यार दूख जाता, हांवूय कुरीस वता तेन्ना पडला. आय वील ऑल्सो क्राय, म्हाकाय दूख लागता. पूण तूं खुशाल आसा जाल्यार हांवूय खुशाल जातलो, कित्याक तुज्या खुशालकायेक लागून तरी हांव खुर्सार मेला. जायते फावटी म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या इश्टानो, हांव हें विसरतां. आनी हाका लागून देवा कडेन जायते फावटी दूख जाता की आमी खुशाल रावंक विसरल्या. आनी जायते फावटी अशेंय जाता, दुसरीं खुशाल आसा तें पळोवन म्हाका नाटकाय जाता आनी हांव दुसऱ्यांक दुखी करूंक जायतो वावुरतां. असल्या मनशाची गोत कितली दुखेस्त न्हय. When I cannot see other people happy and I make their life miserable, how pitiful that sight is. आनी असल्या मनशां पासत आमी मागुया. घरा येता तेन्ना खुशालकायेन जियोया. जायते फावटी रिपोर्टींग आसा न्हय, आयज घडी तेच कोता तेन्ना देवाक सांगुया, हांव खुशाल आसा काय. ना जाल्यार हांवें कितें करचें, देवा लागीं आदार माग. आनी देव सांगतलो, उलयतलो, कोणाच्या रुपान तरी उलयतलो. आमेन. उबी रावया. आमचो बाबार्थ आमी सगळीं बरोबरूच जावया म्हणून सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुता, तो पवित्रात्म्या वरवीं सांबावलो, आंकवार मरयताय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस्ट सोंसलें, ताका कुर्चाट जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सभी, भक्ताचो एकता, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी आमी देवा मुखार घालतले. हांव आमचो जबाब जावन दी. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. म्हणुया, जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. मोगाळा बापा, आमी मागता आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसा पासत, आमचो गवणी बाप फिलीप नेरी फेर्रांव ताचे पासत, सगळे यादनिक्यान मोटवाशी जिवितान वेंग मारिल्ल्या भाव भयणां पासत, ताणें आपले पोरजेक ही खुशालकायेची जी फुलां आसात ती फाकारूंक जेजूचें मोग आनी जेजूची खुशालकाय तांकां सगल्यांक
त्यांच्या जिवितान निर्माण करून हाडूंक बापा तुजो आदार आमी मागता जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. तेच भाशेन आमी मागता बापा आमच्या राजकारभाऱ्यां पासो जरी तर हुंयचो देश बरो आसा जाल्यार एके वाटेन आमकां कळटा द हॅपिनस इंडेक्स थंय रावतात ती लोक कितली खुशाल आसा. हे आमचें हे मोलादीक हो जो गूण आसा खुशालकायेचो तो राजकारभाऱ्यांनी आपणाचे पोरजेक दिवंक तांकां खुशाल दवरूंक फावो तें तांचे पासत करूंक बापा तुजो आदार आमी तांकां मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाळा बापा हे आमचे पणजेचे फिरगुजेक तुज्या हातान घालता. जायते जाणांक आमच्या जिवितान वयर सोंपला आसा तरी आसतना आमी दिनवाशी तुका कित्याक आमच्या जिवितान भावार्थ आसा आनी हो भावार्थ्या पासत आमी खुशाल आसा. जेजू तूं आमचे पासत मेलोय म्हूण आमी जाणाव आनी आमचे पासत तूं जिवन जावन परतून तूं स्वर्गार गेलाय म्हूण आमी जाणावन सत मानता. तुजी खुशालकाय आमी बरे भाशेन अनुभवूंक आनी दुसरे आमच्या भाव भयणांक फाकारूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. मोगाळा बापा आमी जल्माक येयल्या आनी केन्ना ना केन्ना तुका आमी एकटवतल्या. त्या दिसा आमी जायतें जिवीत तुवें दिल्लें तें खुशालकायेन सारलां म्हूण सांगूंक तूं आमकां आदार दी. तेच भाशेन आमची जायतीं भाव भयणां कोश्टवतात पिडेक सांपडलेलीं आसात दूख तांच्या जिवितांत आसा. असल्या वेळार तांणी तुजो आलाशिरो घेवन ही खुशालकाय तरी आसतना तांच्या काळजांतल्यान निर्माण जावन येवंक आमी तुजे लागीं मागता. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. ह्या वेळार आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात बापा ते फावो ते परी आमकां लाभूय म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बसूया. Kalvaraco yon onad baba वेदीचेर बरोवन आधा जाता तुजोच मोगाळ बूद तो भेटयता ताका एक व्हडा इग्रोज माता. मोगाळ बापा दयाळ नोत्रेन ही भेटोनी मांडून तुगे ही भेटोनी मांडून तुगे ही तुजी पुजा करचे निधी नमस्कार को आकृत दिन वास्तेनी तीच बोली सोल रोशनाच नवीन भेटयता देवा भुरगीं तुजी. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्की पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळा बापा सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया.
अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदवेदारन सासणाच्या देवा सर्व काळयांत सर्व जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशा धांवतें. तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवांत परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दळबार सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaranco sorves portum, sorgani संसार भोल्या तुझ्या वैभवान उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका सोय उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखड. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुटपर गोटुया. तुज्या सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरमताव. तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगोडटाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी फेरा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मोका मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाच्यो माई सांगाती भाग्यवन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम आगावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी देवा लागीं आमकां फावो ती कुशालकाय मागुया, उच्चारून तींच उतरां जी जेजून आमकां शिकयल्या.
आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान रेखता, तर आमकां तुजे उदार काकुती सोरपाक आनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, तुका आनी म्हाका कुशालकाय दिवंक कुर्सार मेल्या ती, आनी जल्माक येवंक रावता ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुमचे सुवातेर तुमी बसून रावात. याज्ञीक जेजू घेवन येतलो. मोगाळ जेजूयो तुयो भावा भयणींक भेटोवंक यो. मोगाळ जेजूयो तुयो भावा भयणींक भेटोवंक यो. काळजाक आमच्या रावूंक यो, जिवीत आमचे बदलूंक यो. मोगाळ जेजूयो तुयो भावा भयणींक भेटोवंक यो. गोडाय तुजी दितुदी, बुजवण आमकां हाड तुजी. संतोष तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी. गोडाय तुजी दितुदी, बुजवण आमकां हाड तुजी. संतोष तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेजूयो तुयो भावा भयणींक भेटोवंक यो. मोगाळ जेजूयो तुयो भावा भयणींक भेटोवंक यो. जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता.
सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे पोरबेक आमी तयार जावं. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तारकाये बेगीन बेगीन मोळ भावेली उद्रुशी. तारकाये बेगीन बेगीन मोळ भावेली उद्रुशी. काळकातुळी काडूंक आमकां उजवाडान हाडूंक आमकां आमची पातकां उतरून हाडून सासणीक जिणे दाखोवंक बोलतोर. तारकाये